मोगाळ बाबा भयणीनो, बागीन फ्रांसीस शावेराच्या नव्यानांत वांटो घेवंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. आनी आयज किरीत भाशेन बागयुंत आंद्रे हाची परब पयसो भात समोर रमता. बागयुंत आंद्रे तुमी जाणात शिमावाचो भाव आसलो. जेजूचो ताका अनुभव आसलो आनी जेजूचो अनुभव घेवन ताणें बरी खबर ताणें परगट केली. हेच बाबतीन एक धाकटुली काणी तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. एका घरांत एक बापूय आसलो आनी ते पूत आसले. इस्कोलाक वेताले. सकाळीं उठले उपरांत तोंड धुले उपरांत न्यूजपेपर बापायन घेतलें आनीक उक्तें गेलें. न्यूजपेपर वाचूंक लागलो. न्यूजपेपर वाचतना व्हडलो पूत आयलो आनी म्हणूंक लागलो, डॅडी म्हज्या बोटाक मार लागला, इल्लेशें वखद घाल. तेन्ना बापायन आपलें न्यूजपेपर बंद केलें आनी ताका एटेन्शन दिलें, बोटाक वखद लायलें आनी ताका इस्कोलाक धाडलो. दुसरो पूत आयलो आनी म्हणूंक लागलो, डॅडी म्हाका इंटरवलाक हांव कितें तरी पयशे दी, इंटरवलाक म्हाका भूक लागता. डॅडी न्यूजपेपर वाचतालो तें परत बंद केलें, बोर्सांत हात घातलो, पयशे काडले आनी ताका दिले आनी ताका धाडलो. तिसरो पूत आयलो आनी म्हणूंक लागलो, डॅडी सरचें आयलो आनी डॅडीन ताचे लागीं विचारलें, तूं म्हजे लागीं कांयच मागोनाय. तेन्ना ह्या तिसऱ्या पुतान म्हणलें, डॅडी म्हाका तुजें कांयच नाका, फकत हांव इल्लोसो वेळ तुजे वांगडा हांव बसूंक सोदतां. इस्कोलाचो वेळ जावंक ना देखून हांव मातसो इल्लोसो वेळ तुजे वांगडा हांव बसूंक सोदतां. आनी तेन्ना ह्या डॅडीन ह्या तेगूय भुरग्यां मदें ह्या तिसऱ्या पुताक वाखाणलो. कित्याक वाखाणलो काय? कित्याक ताणें कांयच डॅडी लागीं मागूंक ना, पूण डॅडीचो अनुभव तो घेवंक सोदतालो, डॅडीचो मोग तो चाखूंक सोदतालो. म्हणटच मुखार बाब न्हू, जशे परी तो भुरगो डॅडीचो मोग अनुभवूंक सोदतालो, चाखूंक सोदतालो, तेच भाशेन आमकां सगल्यांक देवाचो मोग अनुभवूंक चड गरजेचें. गॉड एक्सपिरियन्स आमकां आसूंक चड गरजेचें. आनी गॉड एक्सपिरियन्स नासतना आमच्यान सांडलेल्यांक सोदूंक काडूंक आनी बरें गवळी जावंक आमच्यान जावचें ना. सगळे संत भक्त जेजूचो अनुभव तांकां आसलो. जेजूचो अनुभव तांकां आसलो, मोगाची गोडसाण ताणें चाखली आनी हीच मोगाची गोडसाण परगट करूंक गांवांनी ते गेले. म्हणटच बागीन फ्रांसीस शावेर तुमी जाणात स्पेन गांवांत जावन आमच्या गोंयांत आयलो. इतले पयस जावन आमच्या गोंयांत आयलो. कित्या पासत? कित्याक जेजूचो अनुभव ताका आसलो. बागींत आंद्रे जेजूचो अनुभव ताका आसलो, देखूनच तो आपलो गांव सोडून पयशेल्या गांवांत तो गेलो आनी थंयसर जेजूची बरी खबर परगट केली. आयज पेट्रन ऑफ रशिया हो तोखटो बागींत आंद्रेक दिल्लो आसा. म्हणटच मुखार बाब न्हू, आयज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता. सांडलेल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकेले गवळी आमी जावया. देवान आमकां सगल्यांक विंचून काडल्यांत गवळी जावंक, कोणाचे? एकामेकाचे गवळी जावंक. जेजू बरो गवळी. पयत पुस्तकांत आमी वाचता, जेजून एक वोपार सांगली. एका गवळ्याक 100 शेळयो आसल्यो. एक सांडली तेन्ना तो कितें कोत्ता? न्हय सायडीन दवरून सांडलेली शेळयेक तो सोदूंक वेता. कित्याक ताका हुस्को आसलो सांडलेली शेळये सोबे. आनी थंयसर सांडलेली शेळी मेळ्ळे उपरांत तो इतलो खुशाल जाता की मुरगटून एक शेळयेक आपल्या हांगेन घेवन परत तो घरा येता. तेच भाशेन जेजू आमकां सांगूंक सोदता, जेजू जावन आसा बरो गवळी. आनीक कित्या पासत? कित्याक ताका आमचो हुस्को आसा. देव बापान मनशा कोळा सोबीं इतलो मोग दाखयलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत पाठयलो. कितें करूंक? आमकां सांबाळूंक, सर्गीची वाट दाखोवंक आनी स्वर्गार पावंक. म्हणटच जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो गवळी कसो आनीक लोकांचे चुचुरे केले. जेन्ना गांवांनी तो वेतालो तेन्ना लोकांक पळोवन तो चुचुरतालो. कित्याक गवळी नासलेली बाबडी मेंढरां कशीं तीं आसलीं. म्हणून तांकां पळोवन तो चुचुरतालो आनी आपलो हुस्को आनी चुचुरे तांचे सोबीन तो उच्चारतालो. म्हणटच तोच जेजू म्हाका आनी तुका सांगूंक सोदता, तुज्या घरांत तूं जियेताय गवळी जा. एक गवळी आपल्या शेळ्यांक 5वो चोरो आनी शितोळ दिता, उदक दिता आनी तांचो परमस करता. तेच भाशेन मोगळ बाब न्हू, आमच्या घरांत आमी जियेतना आमी एकामेकाचो हुस्को धरून चुचरे करून आमी 5वो चोरो
आनी उदक आमी एकामेकाक दिवंक पावता आनी एकामेकाची वाड जावंक एकामेकाक आमी आदार करूंक पावता. म्हणटच मुखार बाब न्हू बरो गवळी जातलो जाल्यार सांडलेल्या शेळ्यांक आमी सोदूंक वेतले जाल्यार तांचो परमोस करतले जाल्यार कितें गरजेचें. ह्या वर्साक आमच्या बिस्म साहेबान गवळीक चीट काडल्या. दर एका वर्साक गवळीक चीट तो काडटा आनी बरी शिकवण आमकां दिता. आनी ह्या वर्साचे गवळीक चिटीन 3 शिकवण आसात. पयलो शिकवण जावन आसा आयकोपाचो गूण. जरी तर तूं बरो गवळी जावंक सोदताय आयकोपाचो गूण तूं आपणाय. म्हणजे तुका लिसनींग इयर आसूंक जाय. जेन्ना घोव आनी बायल घरांत जियेतना घोवाच्यो अडचण्यो डिफिकल्टीज बायलेन आयकूंक जाय. बायलेच्यो डिफिकल्टीज घोवान आयकूंक जाय. भुरग्यांच्यो डिफिकल्टीज आवय बापायन आयकूंक जाय. जाणटेल्यांचे अडचण्यो भुरग्यांनी आयकूंक जाय. जेन्ना आमी आयकोपाचो गूण आमी वापरता आपणायता तेन्ना आमच्या घराब्यान एकामेकाचें आमी आयकून कितें करता एकामेकाची डिफिकल्टीज एकामेकाचें दूख आमी उणें करता. म्हणटच मुखार बाब न्हू हो पयलो शिकूण आमच्या जिवितांत गरजेचो तो म्हणल्यार आयकोपाचो गूण लिसनींग इयर. दुसरो गूण जावन आसा बागा घेवपाचो गूण. कोणाकूच भायर नासतना कोणाकूच डिफरन्शिएट करिनासतना आमी सगल्यांक बागा घेवपाचो गूण. एका गराब्यान समजा ते भुरगीं आसात 4 भुरगीं आसात तांचे मदें कसलीच अंतर करिनासतना सगल्यांक बागा घेवपाचें ही जावन आसा आवय बापायची जबाबदारी. तेच परी आमच्या समुदायान खंयचेंय घर पयस करिनासतना भायर नासतना बागा घेवपाचें शिकूण आमकां सगल्यांक गरजेचो. जावं PBC कॅट मेंबर्स सगल्यांक आमकां गरजेचो. म्हणटच बागा घेवन आमी कितें करता आमी दाखयता आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं म्हूण. बागा घेवन आमी दाखोवंक सोदता की जेजू आमचो गवळी आनी आमी ताच्यो मोगाळ शेळयो. म्हणटच बागा घेवप गरजेचें. तिसरो गूण जावन आसा पेकोवणी दिवपाचो गूण. एकामेकाक आमी पेकोवणी दिता आमच्या उतरां वरवीं. वर्ड्स हॅव पावर आमी म्हणटा. उतरांक पदवी आसा पावर आसा. जेन्ना आमी बरीं उतरां उलयता आमच्या घरांत उत्तेजन दितलीं उतरां पॉजिटीव वर्ड्स तेन्ना पेल्याक नेट मेळटा मोटिवेशन मेळटा. समजा एक भुरगो शिकपान वीक आसा ताका आमी इनकरेज करता एप्रिशिएट करता ताका आमी मोटिवेशन दिता तेन्ना तो बरो शिकोंक पावता. म्हणटा सगल्यांक आमकां हो इनकरेजमेंट गरजेचो एप्रिसिएशन गरजेचें. म्हणटच ही जावन आसा पिकोवणी. आमच्या घरांत ही पिकोवणी एकामेकाक आमी दिवंक गरजेचें. जेन्ना आमच्या पेल्याक आमच्या घरांत वा आमच्या कोणाकूय जावं पिकोवणी दिता बरीं उतरां आमी म्हणटा तेन्ना आमी ताका जिखोवन घेता तेन्ना आमी ताचें जिवीत वयर काडटा. ताचें जिवीत फुलत्या फुला परी परमळीत करता. म्हणटच मुखार बाब न्हू जेजू म्हाका आनी तुका सांडलेल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकेले नवी गवळी जावंक हे 3 शिकूण आमी आपणावपाची गरज आसा. जरी तर आमच्या भोंवतणी आमी नदर मारल्यार आमी कितें पळयता संवसाराक फूट पडले. एक फिलॉसॉफर फ्रेंच फिलॉसॉफर गॅब्रियल मार्सेल सांगूंक सोदता ह्या संवसारांत फूट पडला. 7 शेंकड्या आदीं ताणें एक तियात्र बरयलो द ब्रोकन वर्ल्ड. संवसाराक फूट पडलेलो संवसार कित्या पासत कित्याक मनीस आयज मनशाक बेपरवा कोत्ता ओस जाल्ले भशेन लेखता. मनीस कसो लेखिना. आनी देखूनच मुखार बाब न्हू ह्या तियात्रांत तो दाखोवंक सोदता की मनीस मनशाक लेखिना जनवार जाल्ले भशेन करता. आनी देखूनच मुखार बाब न्हू ह्या संवसारांत आमी पळयता जायते पावटी गवळीकपण चलोवचे बोलदेक आमी एकामेकाक यूज करता आनी एकामेकाचो फायदो काडटा. म्हणटच पयले सुवातेर जेन्ना आमकां गॉड एक्सपिरियन्स ना देवाचो अनुभव ना मागण्यांतल्यान देवाचो अनुभव आमी घेवंक विसरता तेन्ना मुखार बाब न्हू आमकां आमी सांडलेल्या शेळ्यांक सोदून काडूंक जावचें ना. कित्याक जेजूचो अनुभव आमकां गरजेचो. अनुभव आसल्यारय आमी दुसऱ्यांक 5 रोज शितळ उदक दिवं येता. सांडलेल्याक आमी सोदून काडूं येता. म्हणटच पयले सुवातेर आमी जेजूचो अनुभव मागण्यांतल्यान आमी घेवया. दुसरे सुवातेर मुखार बाब न्हू आयज काल मनशाची आर्थीक परिस्थिती वाडल्या इकॉनॉमीक स्टेटस वाडला. तुमी जाणा जायती आमची भाव भयणां लंडन गाल्फाक पयसल्या गांवांनी वचून तांची सगळ्यांची अर्थीक परिस्थिती वाडल्या. गिरेस्तकाय वाडल्या. गिरेस्तकाय वाडल्या म्हणटच मनीस जायते पावटी देवाक विसरता आपणाचेरूच भाद येता अशें घडटा. आनी हाकाच लागून मुखार बाब न्हू
तो जिवितांत सांडला. आयज काल मनीस सांडला कित्याक गिरेस्त आसूनय तो सांडला. देवाक नमस्कार करचे बोलदेक, देवाच्या एकवटान रावचे बोलदेक, देवाची बेपरवागत. म्हणटच मोगळ भाव न्हू, आयज असली मनशाची दुर्दशा जाल्या. देखूनच मोगळ भाव न्हू, आमी देवा लागीं हो संबंद जोडूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर आयज काल मनशाच्या जिवितांत गिरेस्तकाय आसता, पूण तरी आसतना पावना. आनीकूय गिरेस्तकाय जाय दिसता. खुशाल रावंक तो समजना. जें कितें देवान आमकां दिलां तेंच घेवन आमी दादोशी जावचे बोलदेक जायते फावटी आनीकूय जाय दिसता. जायते फावटी कॉम्पिटिशन जाता. म्हज्या शेजाऱ्याले की हें आहा, म्हाकाय तें जाय, ती वस्त आहा, म्हाकाय ती वस्त जाय. आनी जायते फावटी ह्या कॉम्पिटिशनाक लागून मनीस दादोशी ना, खुशाल ना. देखून आयज काल आधुनीक मनीस सांडला. देखून मोगळ भाव न्हू, हें सगळें कित्याक लागून घडटा काय? कित्याक देवाचो अनुभव ना, जेजूचो अनुभव ना. भाग्यून फ्रांसीस शेवेराच्या नोवेनाक ह्या दिसांनी तुमी पळयतात, दर एका वर्साक जायतो लोक येता. जायतीं भाव भयणां नोवेनांत वांटो घेवंक येतात, वेनरेशनाक उमो घेवंक येतात. कित्याक पासत? गॉड एक्सपिरियन्स घेवपाक. भाग्यून फ्रांसीस शेवेरान देवाचो अनुभव घेतलो, जेजूचो अनुभव घेतलो. तोच अनुभव आमकांय मेळूंक आमी हांगासर तोक्कोच काडून इतले पयसतान आमी येता. कित्याक पासत? कित्याक हें गॉड एक्सपिरियन्स देवाचो अनुभव आमकां मेळूं. आमच्या जिवितांत जरी तरी एक कोरो इश्ट आसा, नीज इश्ट आसा, आमकां बरें उतर दिता, आदाराक पावता, ताच्या इश्टागतीन आमी जियेता, जाल्यार आमकां एक व्हडलो इश्ट आसा, तो जावन आसा जेजू. म्हणटच ताचो अनुभव आमी घेतल्या उपरांत मोगळ भाव न्हू, आमच्यान जायतें बरेंपण आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत दिवं येता. आनी भाशेन आमी खरें गवळी जावं येता. जेजूचो अनुभव म्हाका आसा जाल्यार हांव आयकतलों, लिसनींग इयर, म्हणजे दुसऱ्यांचें दूख हांव समजून घेतलों. जेजूचो अनुभव म्हाका आसा, हांव वडिलांक रेस्पेद दितलों, जाणट्यांक रेस्पेद दितलों, हांव तांची बेपरवा करचो ना. जायते फावटी यूज एंड थ्रो आवट असली गोच जाल्या. जाणटी जालीं गरज ना म्हणटच बेपरवा करप अशें जायना. म्हणटच आयकतलों, तांचें दूख आयकतलों. दुसरे सुवातेर हांव सगळ्यांक भागाक घेतलों. आनी तिसरे सुवातेर हांव पिकोवणी दितलों जावं आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी. म्हणटच मोगळ भाव न्हू, जें कितें आमी दुसऱ्यांक दिता तें परत दुसऱ्या वद्दांनी देव आमकां फारीक करता. जें कितें बरें उतर आमी दिता, बऱ्यो कोरणी आमी करता, तें फुकट वचना. तो जावन आसा एक इनवेस्टमेंट. फावो ते वेळार देव तुका प्रिमियम दिता, देव तुका रिवॉर्ड दिता. म्हणटच मोगळ भाव न्हू, आमी सदांच मनान दवरुया, पयले सुवातेर देवाचो अनुभव आमच्या जिवितांत मागण्यांतल्यान आमी घेवंक. आनी होचो अनुभव सगळ्यां सवें, अदीक करून सांडलेलें सवें आमी तांकां आयकोपाचो कान दिवन, भागाक घेवन आनी तांकां पिकोवणी दिवन अदीकान अदीक तांचें जिवीत खुशाल बरीत करूंक वावरूंक भाग्यून फ्रांसीस शेवेराचे आनी भाग्यून आंद्रेचे मजतीन ह्या मिस्तांत आमी मागुया.